Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. आता ती बायल त्या दिसा डेलमन हॉटेलात आमचा रिट्रीट असलो पण त्यांना ती आणि टेस्टिमनी दिल्ली. दोन ठिकाणी शंभरांचे नोटी असल्यो. दोन शंभरांचे नोटी असले पळी ते नान्स झाल्यो. दोन शंभरांचे नोटी असले ते नान्स झाल्यो आणि तिंगा 500 झाले. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. राव तुकाण्यान दोन शंभरांचे नोटी असले बॅगान. खंय बॅगान? बॅगान असल्यो. त्यो काढून पळय जाल्यार ते 200 आले ते 500 झाले. 200 आले ते 500 झाले. 200 100 दोन तुकाणे नोटी असल्यो. 500 नोट झाली. तिंगा 500 नोट झाली. 500 नोट झाली. देवा कार्य करी. आमचो देव जिवंत असा. With our God, आमच्या देवा सवे. With our God, आमच्या देवा सवे. All things are possible. सगळी वस्तू जाता. तुवें वर्ड ऑफ नॉलेज दिल्ली ब्रदर, बँकेन पैसे येतले म्हणून. ओके. तर मंडे म्हाका मेसेज येली 17,210. 17,210. हालेलुया. दाखय मेसेज. आणि तुम्ही आता बँकेन वचून चेक केले. बँकेन वचून चेक केले कितलो वत आमकां भायरूच दवरली. एकामेकाशी उलयता आणि विजिनिया गेले कितलो वत दवरली हीच करिना. मागीर तिने येऊन सांगले आमकां खबर ना के येयल्या ते. ती बँकेन तुका सांगता आमकां खबर ना कशे येयला ते. दाखय दाखय. 17,210. This is our amount. 17,210 rupees came in their accounts. Praise the Lord. Praise the Lord. If you believe, you'll see the glory of the Lord. तुम्ही भावार दवल्यार देवाची महिमा पळयतले. हालेलुया. मागीर तू म्हाका सांगताले तुझ्या बँक बुक तुवें उक्तो केलो करीत जाल्यार बँक बुकान तुझ्या 2,000 मेवले म्हण तुका. ऑन फ्रायडे पोर ह्या बँक बुकान तुझ्या पैसे नासले. हांव सोद सोदता हो बूक मेळोन आहलो. मागीर तूं हो बूक सोदतालो. ओके. ह्या बुकान तुझ्या कांयच नासले आनी ह्या बुकान तूं सोदून तुका मेवलो. बुकान तुका 2,000 मेवले. 2,010 रुपया. पय 12 तारखेर हांव मागीत आहले होली स्पिरिटा कडेन. तर 13 तार म्हजो बड्डे आहलो. म्हाका तूं दितलो म्हूण बड्डे. तूं मागीत आसली. 13 तार तुजो बड्डे आसा. केन्ना? 13 मुंगडारा दिसा. मुंगडारा तुजो बर्थडे असलो आणि देवा लागे मागताले किती? बर्थडे गिफ्ट दी म्हणून. बर्थडे गिफ्ट दी म्हणून. हालेलुया. कम ऑन. तुका बावळट असत पैसे तुझ्या घरा कडल्यान धावन येतले. आमेन. आमेन. आता तिका देवान पळय केन्ना देवळ गिफ्ट दिलो. हे 2,010 रुपया आणि 17,210 रुपया केन्ना देवळे गिफ्ट देवान तिका दिले. देवा कडल्यान जायना तसले कांयच ना. आणि राव तुकाण्यान मोबायलान गेले पावड. मोबायलान तुझ्या पैसे झाले न्हू? असा दाखय. तिच्या मोबायलान लोकांना तिचे पैसे झाले गेले पावड 100 रुपया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. जाय ते मिलाग्रे देव कोत्ता. आणि आयज तू बाबाट दोशी तुझे मिलाग्रे जातले. तुझ्या चेड्याच्या बुकार कांयच नासले पैसे. बुधवार असा त्या मेसेजी 20,700 रुपया येले. कितले? 20,700. 20,700 रुपया येले. केन्ना ते? बुधवारा दिसा. तुमकां तिनांक फोन केलो. तुवें फोन केल्लो 17,000 आयला म्हण. 21,000 पळय जाल्यार मागीर 20,700 रुपया येले. 20,700 रुपया. बँकेन चेक केले ते म्हणटा आमकां खबर ना. तुम्ही बँकेन गेली चेक केले आणि ते इशारे झाल्यार ते सांगता आमकां खबर ना. आमच्या देवाक खबर असा. सकाळी माझ्या कडे मम्मी म्हाका पैसे दी म्हणून सांगतालो. म्हाका लज दिसता तुझ्या कडेन मागूंक म्हणून सांगतालो. चेडो तुकाण्यान केन्ना केन्ना ते? त्याच दिसा चेडो तिकाण्यान पैसे मागतालो आणि देवान ताका चमत्कार करून अकाउंटाचेर पैसे धाडले. आमचो देव केन्नाच बदलो ना, चेंज जायना. ताका उलो मारशी जाल्यार तो तुका जाप दितलो. जायतीं वर्सां जालीं हांव जेजूचेर विश्वास दवरला. ह्या जाग्यार तूं पयलींच पावला.
आमच्या रिटिडाक पहिले स्पॉट तू पावला. ओके आणि तुझं हांवें रेतीर पळोवन माझी तकली शांत झाली. 2 वीक झाले येवपाकूच मेळना. आज हांव तरीकूय येयले आनी म्हाजी चेडूं खूब तांदूळ खातालें. शेनवारा सावन तेणी तांदूळूच सोडले. तुजें चेडूं खूब तांदूळ खाताले, बेश्टे सुके तांदूळ खाताले. कितल्या वर्सांचें चेडूं? 30 वर्सांचें. 30 वर्सांचें चेडूं तुजें सद्दां तांदूळ खातालें, सद्दां डेली तांदूळ खातालें. मागीर हांवें सांगलें तुजो रेतीर पळोवन म्हाका सारकें हें जालें. बाय हांवें रेतीरा मागलेलें आनी सदां एक आंटीगेर हांव रेतीर पळोवपाक वयतालें. तूं आमचो रेतीर पळयता, टिवीचेर पळयता. आनी आज हांव वयताच म्हणून हांव तांकां येयलें आनी एक म्हागे शेजाऱ्याक घेवन येयलां. हांव म्हाका खूंय तें पासून खबर ना. हांगा इचारीत इचारीत येयला आनी म्हाका खूब बरें दिसलें. आनी फाल्यांच्या आयतारा हांव म्हाजी चेडवाक घेवन येतलें. जायतीं म्हाजी कामांय बी जालां. तुवें तुजें चेडवान चेडवान आनी तुवें टिवीचेर आमकां पळयल्या उपरांत तुज्या चेडवान तांदूळ खावपाचें बंद केलें. बंद केलें ब्रादर, कितें आत म्हाजी बरी जाला. सदांच तुज्या पांयां आनी तुज्या हाताक हें काडे जाल्लें, गाये कशें जाल्ले आनी तें तुका कितें जातालें? हरजतालें. कितलीं वर्सां जालीं? 4 वर्सां सुमार. 4 वर्सां लागून तुजे हात आनी तुजे पांयां हरजताले. आनी तूं कितें कोत्ताली? डॉक्टरा जायते कडेन मेळ्ळे म्हळ्यार कांय उपयोग जावंक ना. डॉक्टरा कडेन जायते कडेन मेवले पूण कांय उपयोग पडोंक ना. तुजो रेतीर पळोवन आपुणूच बरी जाले. हालेलुया. रेतीर पळोवन आपुणूच बरें जाले. ताडी मारून देवा गार्गान घे. हालेलुया. Set free in Jesus' mighty name and never be the same again by the power of the Holy Ghost. Hallelujah. Hallelujah. Tu sarke tujhe hat bore zale, paye bore zale. Tuka dotor naka, tujo dotor ekus fakat Jesus. Amen. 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 तुजें वॉशिंग मशीन चलनासलें. ऑन जातालें, हें वॉश जातालें क्लोज, पूण ड्रायच चलो नाहलो. आनी पोतून म्हाका आकांत आयलो. कित्याक हांवें म्हळ्ळें हें कितें कोत्ता आमच्या घरान, एक मोडटा एक जाता. मागीर हांवें कितें केलें, म्हजें रावलें रोडलीं रोडलीं पोतून रोडलीं. जेजू म्हळ्ळें आतां कितें करूं, हें वॉशिंग मशीन आतां प्रोब्लम कोत्ता. एक दीस तर हांवें कोणागेरूय वच जाता. सोदां कितें घेवन वयतलीं मशिनान रोप घेवन लोकांगेर काय म्हळ्यार. आनी पावसाचे दीस आनी म्हाका चड सोय आहा ढप करपाचें सगळो रोप. हांव पळयना फाटी फुडें सुकत घालतली खूंय कितें करतली, पळयना सगळो रोप घालता आनी घालता. म्हणटकूच देवान म्हाका कितें केलें, हांवें म्हणलें आतां म्हाका ऑयल आनी ना जाल्यार सॉल्ट. हें म्हाका उगडास आसा की हें देवाचें प्रेजन्स लायलें म्हणून वर्क जाता. हांवें लायलें फ्रिजाक आनी मशिनाक लायलें. आनी म्हजो फ्युजाक आनी मशिनाक लायलें, वॉशिंग मशिनाक बटनाक लायलें. ओके हांव म्हणलें जेजू पोत म्हजो बावाट वाडय. म्हणलें कित्याक ही एकूच वस आसा वॉशिंग मशीन वाल्याक आपोशी तो आनी कितें सांगतलो. आनी कोडेक तें चलत ना, चलत गॅरंटी कांय दिवंक जायना तेजेर. हांव म्हणलें जेजू तूं तरी कोर. म्हणलें तूं जाणे म्हजे तें मशीन ऑनूच उरलें आनी जालें स्टार्ट. आनी त्या कारकां दिली आपशीच स्टार्ट जालो ड्रायर चलो नाहलो. पळय तुवें तेल लायलें? पळय तेल लायलें आनी मागीर स्टार्ट जालें. तें ऑन उरलें आनी तें हांव आनी म्हजें दुसरें काम करून गेलें. आपशीच गुर्र करून चलोंक लागलें. हालेलुया. तुमचे मिलाग्र्यो तुमच्या बावाटान जातल्यो जेजूच्या नांवान. थर्ड मिलाग इज हांव सदांच तांकां भुरग्यांक होली ऑयल लायता आनी होली सॉल्ट लायता. वॉशिंग मशिनान तें मातशें शिशें आहलें म्हजो गो गोरूंक येता न्ही, तें घुंवतालें. हांवें काडलें आनी हेंच उडयलें. हांवें एक्चुली केफूल घेवंक जालें. हो वायर आनी तें टर्न केलें हांवें 1 इंच. खेवता खेवता हांणें काडलें तोंडांत घालें आनी स्टाकअप जालें ताका. थ्रो आ करूंक लागलें. म्हणलें आतां कितें करूं घेतलो ताका ओमतो घाला म्हण मारलें धरून तें काक करून वोंकलो तो तें येदें व्हडलें शिशें. येदें व्हडलें शिशें भुरग्यांक हाल्लेलें हाल्लें आनी कॉक करूंक लागलो तो. ताकाय तेल लायलें तुवें? ताका सकाळचें रायता हांव. ओके सो गॉड प्रेजन्स टू कंट्रोल ओवर हिम. आतां तें भायर सरलें मागीर आनी मारलें पाटीक हें मारलें घुमटीर तें वोंकलो तो येदें व्हडलें हाल्लें. येदें व्हडलें शिशें भुरग्यान हाल्लेलें भायर सरलें जेजूच्या नांवान. हें हाली की म्हजें हालींची गजाल की म्हजी टिवी चलो ना हाली. तुजी टिवी चलनासली? ना कित्याक हांव आनी म्हजो बाबा आहलो न्ही. हांवें टिवी ऑन केली तेन्ना फुस जालें सगळो धुंवर जालो आख्या घरा. उगडास जालें ब्रदर आनी ऑयल दिलें न्हू तें वयर शॉर्ट सर्किटाचें हाका तो हें घालता स्विच ताका ऑयल लायलें टिवीकूय ऑयल जालें. म्हण जेजू हांव सदांच तुजो प्रोग्राम पळयता आनी हांव कितें तो वायट पळयलो जाल्यार म्हाका भुगोस. पूण हांव सदांच तुज्या कामाक म्हणलें पयलें टिवी घालता म्हणलें. आनी 2-3 दीस आतां घो म्हणू लागलो आतां टिवी घालून पळोवया कितें जाता तें जा.
पळय टीव्ही चलोंक लागली देवा कारकां हालेलुया. ते टीव्हीक मोडलेली टीव्हीक तुवें तेल लायलें हिंगा सारखे येल्ले तुवें तेल लायलें आनी तुजी टीव्ही चलोंक लागली. ताडयो मारून देवा कारकां कसलें पेपराचें कसलें तरी म्हाका कितें प्रोब्लेम दिसता पडटा पेपराचें साम पेपर वर्क तें देव आशिर्वादीक कोत्ता ओ जातोलें तें घडोन येतोलें तुमी सतमानात जेजूच्या नांवान. कोणाचें पेपराचें कितें तरी आसा तुजें प्रॉपर्टीचें कितें आसा तुमचे दोगां तिगांचे सायणी उरल्यात मरे पळय सगळ्यांचे सायणी जाल्यात सगळ्यांचे सायण इकपाचें ना ना नांवार जावपाचें म्हणटा दुसऱ्याचे सायणी हाडचे पडटात नांवार काडटले जाल्यार मायट नेम तें जातोलें जेजूच्या नांवान. Hallelujah. Touch, bless, Father, Holy Ghost. Hallelujah. Hallelujah. Laisan kaadpache kiten dishte padta konache? Laisan kaadpache ha. Ami gaadi gheun sota ani maje goak sangla driving ko aste je license korta. Laisan kor mhanje tu goak sangla? Hoy. To driving ha tujo go vita? To shiklolo brother tu trial ko itolo. Trial ko itolo. Ani license kaadpache asa? Hoy. Te jale Jesus cha nama. Touch bless in Jesus name. Jesus name. Okay, konne confusion ha kona college in hunche college in admission korpache o hunche college in ospache poide higher studies konache de mashoiryo. I am doing my 12th science and I don't know what to do after my 12th whether to go in medicine or in pharmacy. भुरगे बारावी करता आनी बारावी जावन मेडिसीन वयचे काय फार्मासी कोर्साक वयचे ते तेका कळना. लॉर्ड विल यूज युअर हँड टू ब्रिंग हिलिंग फॉर अदर्स. देव तुजो हात उजार करतलो दुसऱ्यांक पिकोणी हाडपाक. हालेलुया हालेलुया. आय सी मेडिसिन इन युअर हँड्स. तुज्या हातीन देव म्हाका वखदां दाखयता. येस अँड युअर हँड्स विल सप्लाय मेडिसिन विल गिव्ह मेडिसिन सम सच थिंग्स. ओके तुजो हात दुसऱ्यांक वखदां दितलो वो तूं दुसऱ्यांक वखदां आनी हे भशेन देखून हाडटलो. जीसस नेम.